भाटलेम पणजी ह्या वाठारांत सरकारच्या जमनीचेर शिवलिंग भोसले आनी हांचो कुटुंब गोंय मुक्त जावच्या पयलींच्यान ह्या घरांत रावता। पूण घर इरेग्युलर आसल्या कारणान सदांच एक भंय आसतालो की घर केन्ना डेमोलिश जाल्यार खाली करचें पडटलें। पूण सरकारच्या म्हाज्या घर योजना आयल्या उपरांत तांकां एक बेनिफीट मेळलो। आतां ते सद्या तरी टेन्शन फ्री आसा आनी तेज्या खातीर ते सरकारचे उपकारी आसा। हांव शिवलिंग मेघश्याम भोसले भाटल्यान रावता वयल्या वाड्यार। ओके, आता सरकारान पळय तुमची घरां रेग्युलरायज केल्या, कितें म्हणपाक सोदता तूं? की रेग्युलरायज केल्या तो एक बरो स्टेप घेतलो आसा गव्हर्मेंटान, की आमी गव्हर्मेंटाच्या पयलीं पासून आमी अशी ह्या वचूनच रावताले आमच्या भाटल्यार। असं हे एक्चुली ते बांबोलकराचे हे आसलेले दोंगर आसलो तो जेन्ना 1965 जेन्ना गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो आमी तेज्या वांगडा आमी सुद्दां हेजे भितर गेले, कितें गव्हर्मेंट लँडा भितर आयले। कित्याक आमचे कडेन काय तशें घेतलेलो काय जागो बिगो आमचे कडेन काय पेपर वर्क कांय ना, कांय नाशिल्लें। ताका लागून आमी मातशे भिवन रावताले हांगा। पण आतां गव्हर्मेंटान एक बरें स्टेप घेतलें की जी गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा जी घरां आसा ती रेग्युलायज करतले आनी तांकां बरे भशेन रावपाक तांकां हे दितले आनी काय म्हणजे ऑब्जेक्शन कोणाचें जावचें ना, तशें जावचें ना। आनी गव्हर्मेंटा कडेन आमी ते पेपर बीन घेवन मागीर आमकां जाय तशें आमी घरां मॉडिफाय करूं शकता। आनी तेच्याच बरोबर आमच्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो आनी चीफ मिनिस्टर स्पेशली प्रमोद सावंत, तसो आमचो आमदार आसा बाबूश मोन्सारा, हेणेन खूब कश्ट घेतलेले आसा हे सगळे करपाक लागून ताका हांव धन्यवाद म्हणटा। आनी म्हाजे तरेचे गव्हर्मेंटाकूय खूब खूब शुभेच्छा सांगता, खूब धन्यवाद। कितलीं वर्सां जालीं तुमी हांगासर रावता? हांव आतां सिन्स बर्थ हांव रावता हांगा। म्हणजे आमचें घर 1947 बांदलेलें, की आमचो काका बीन आमचो हांगारूच जल्म जाल्लो आसा आनी हांवूय हांगारूच म्हाजो जल्म जाल्लो आसा। आनी बिफोर रिवोल्युशन हांव जाल्लो आसा आनी बाकीची सुद्दां सगळी फॅमिली आसा ती म्हणजे म्हाजे ल्हान भाव बी व्हडले हांगारूच जाल्ले आसा। पूण आमी बिफोर लिबरेशन आमी रावता हांगा। आतां भोसलेच्या घरच्यांनी सुटकेचो श्वास घेतलो। सीएम प्रमोद सावंत आनी आमचे MLA बाबूश मोन्तेरात यांचे खूब धन्यवाद मानता की तेंच्यांनी ही योजना हाडली म्हाजें घर। आनी आमी हेज्या अंडर म्हणजे आमकां आतां मात्तूय भंय असो दिसना। आमकां म्हणजे लोक आमकां कोण येवं शकता आनी ना हें तुजें घर न्हू, तूं हांगा रावूं शकना अशें म्हणटलो कोणूच ना आतां। सो ह्या खातीर तुमकां आतां कितलीं वर्सां तुमी हांगासर ह्या घरांत? सो म्हाजें लग्न जावन आतां 16 वर्सां जालीं। सो ह्यान पयलीं म्हाजे मांव बीन सगळीं रावतालीं। ओके, तूं सरकाराक कितें म्हणपाक सोदता की तेंच्यांनी तुमचें आतां घर रेग्युलरायज केलां, तेज्या बद्दल सरकाराक कितें सांगपाक सोदता? सरकाराचे म्हणजे खूब धन्यवाद अशें आमकां हांव तेंचें मानता, कित्याक तेंच्यांनी ही स्कीम हाडली। पयलीं अशें कांयच नासलेलें, म्हणजे मातशें सुद्दां आमी कितें काम करपाक वयता जाल्यार लोक ऑब्जेक्शन बी हाडटाले। आतां तो असलो कांय भंय ना आमकां, आमी जाय तशें आमकां घर बांदूंक शकता। तुम्ही पळयतात GNH।